Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. फोंड्या म्हालांत काँग्रेस बीजेपीची राजकी समिकरणां बदलतात. काँग्रेसीक धपको. फोंडेचो काँग्रेस आमदार आनी आदलो मुख्यमंत्री रवी नायकाचे दोगूय पूत रॉय आनी रितेश नायक बीजेपीत चल्ले. सुत्रां सांगतात ते कोतान दोगांयची बीजेपी एंट्री ब्रेस्तारा थारल्या. राजकी सुत्रां सांगतात ते प्रमाण रवीचे दोगूय पूत रॉय आनी रितेश बीजेपीत चल्ले. ब्रेस्तारा दोगांयची बीजेपीत एंट्री. रितेश फोंडेचो फुडलो बीजेपी उमेदवार. रॉया खातीरूय शिरोड्यां वा मयां तिकेटीचो प्लान. नगरसेवक रितेश फोंडेचो नगराध्यक्ष जावं येता. हालचाली चल्ल्यात. बीजेपी एंट्री उपरांत रॉयाक म्हामंडळ मेळपाची शक्यताय. रवीक विचारल्यार ताची त्या गांवचो न्हीच कशी जाप. तो खंय काँग्रेसींतूच. भुरग्यांचें कितें तें तांकां विचारात. पळय, हांव काँग्रेसीचो आमदार आसा आनी आमकां 3 वर्सां उरल्या. आमकां काँग्रेसींतूच आसा आनी फुडें वतलो काँग्रेस. म्हणटकीर आतां तुमी भुरग्यांचे पळय म्हणटात तें म्हाका कांय खबर ना, तुमी तांकां विचारात. कारण ते भुरगे ना, ते मेजर भुरग्यां बापूय जाल्या, कळ्ळें खबर. म्हणून ते तेंगेले ते स्वता ते दितले, म्हाका कांय खबर ना, ते मेजर. तुमचो सपोर्ट आसतलो बीजेपीक जॉयन जाले? आरे कशें कितें विचारता तुमी? हांवें न्हू ते मेजर, ते जाय ते घेतले, म्हाका कांय खबर ना तुमची. राणान कितें सांगलां तशें हांव सांगता. फोंडेचो काँग्रेस आमदार रवीचो पूत रितेशाक 2012त काँग्रेसीन मडकयची उमेदवारी दिल्ली. रॉय 2017त पोटवेंचणुकेंत काँग्रेसीचो वाळपय उमेदवार आशिल्लो. एकल्याक सुदिनान, दुसऱ्याक विश्वजितान उडयलो. आतां रवीचो चान्स बीजेपीचेर. प्रुडंटा खातीर ब्युरो वांगडा विवेक प्रभू.